गोंय महाराष्ट्र राज्याचे म्हाजें नेतृत्व श्री देवेंद्र फडणवीसजी हांगा उपस्थित म्हाजे नेते आनी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी, हांगा आमचे मदीं आमचे स्वामी महाराज ब्रह्मेश्वरानंद स्वामीजी, केंद्र मंत्री श्री श्रीपाद नायकजी, आमचे पक्षाचे अध्यक्ष श्री दामू नायकजी, श्री सदानंद शेट तानवडे, श्री सतीश धोंडजी, हांगा उपस्थित आमचे मदीं श्री रवी नायकजी जे दोनी भुरगे जे आमचे मदीं आयज आसा, श्री रितेश रॉय, बाकी आमचे सगळे मंत्री वांगडी आनी हांगा रवी नायका बद्दल भावना आसलेले सगळे आमी जेणी उपस्थिती लायल्या. पयरूच हांव म्हणटालो की हांव फोंड्या जेन्ना गेल्लो म्हज्या मनान कितें आयलें खबर ना, पूण हांवें प्रत्येक गोश्ट श्री रवी नायक बद्दल तेणी जे आपल्या जिवनान केलें तेजो उल्लेख करपाक म्हाका संदी गावली. म्हाजे श्री रवी नायक कडेन हांव ल्हान आसतना एक कॉलेजीन आसतना संपर्क आयलो. हांव आयज गोंय राज्यान मंत्री म्हूण उलयना, पूण तेणी जें म्हाज्या जिवनान वेगळे तरेचें परिवर्तन केलें आनी म्हाज्या वडिलांक जेन्ना एकदां हार्ट अटॅक आयलो तेन्ना तेणी विमानांतल्यान डॉक्टर हाडपाचे प्रयत्न केले आनी हाडून तेंचें जिवन वाचयलें. म्हणजे ह्या तरेचें व्यक्तिमत्व आयज सगळ्या लोकांनी आपापली भावना व्यक्त केल्या. तेंची एक वेगळे तरेची मनस्थिती आशिल्ली. म्हाज्या वडिलां कडेन खूब येवन बसताले, चर्चा करताले जेन्ना ते मुख्यमंत्री आसले. पूण आयज याद येता खुबश्यो गोश्टी उलोवपाक जाय, पूण आयज आमी सगळे बसले उलोवपाक आनी आमच्या मनान जें कितें आसा, हृदयान जें कितें आसा, हांव एकूच सांगूंक शकता तुमकां. विधानसभा आसतना म्हज्या कॅबिनान सदां येताले, हांव सदां खुर्ची ओडून सांगताले, साहेब तुमी म्हाजे पेक्षा सिनियर, म्हाजे लागीं बसा, आनी कांय गोश्टी सांगून वयताले ते. पूण त्या दीस कितें म्हाज्या मनान आयलें खबर ना, फोंड्यां गेलो, आनंद नायक हांगा आसा आनी जें म्हाज्या मनान आयलें हांव उलयलो की हें जे परिवर्तन आमी जें पळयता ह्या परिसरान, जे जे नवीन नवीन गोश्टी जे रवीच्या मनान आशिल्ले, श्री रवी नायकाच्या मनान आशिल्ले तेणी केलें. आनी आमी सगळे तरुण पिढी हें केन्नाच विसरूं नये की रवी नायकान ह्या सगळ्यो गोश्टी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केल्लो. त्या दीस मुख्यमंत्री पावूंक शकले ना, पूण आयज दुख्ख जाता की ह्या तरेचें नेतृत्व आनी बहुजन समाजाचें नेतृत्व, तें खंयचें एका समाजाचें नेतृत्व नाशिल्लें, की दुख्ख जाता की तें आमचे मदीं आयज ना. आनी हांवें केन्ना चिंतूंक बी ना की आमचे मदीं तें नासतलें. हसून हसून प्रत्येक गोश्टी आनी कितेंय येवन सांगून एक वेगळे तरेन मुद्दो मांडपाचो ते सदां प्रयत्न करतले. आमी ताका खूब वर्सां पळयता, वळखता. हांवें म्हाका संदी मुख्यमंत्रीन दिली आयज हांगा उलोवपाक, पूण उलोवपाचें कितें जेन्ना तें आमचे मदीं ना. कारण म्हाका दुख्ख जाता, कारण म्हाजे वडील आयज आमचे मदीं ते आसा. कित्याक रवीन तेन्ना प्रयत्न करून तेंचें जिवन वाचोवपाचो तेणी प्रयत्न केल्लो. आनी हे कांय गोश्टी ह्याच पयर बी हांवें मिटिंगेन तेंच सांगलें की म्हाजे वडील आयज आसा कारण रवी खातीर आसा. आनी म्हणूनच ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी सदां याद दवरूंक जाय की जिवन म्हणटा हें फक्त टेम्पररी गोश्ट. मनशांनी आपल्या जिवनान जें कितें करता तेंच लोक याद दवरतले. हांव आयज हात जोडून देवा कडेन प्रार्थना करता की तेंच्या आत्म्याक शांती गावची आनी तेंच्या फॅमिलीक, रितेश एंड रॉय तेंची घरकान्न, देवांनी आनी पुराय गोंयची तांची तांकां पूर्ण पाठिंबो आसतलो. तुमकां सदां आमच्या सगळ्यां कडल्यान जें आमी कितें तुमच्या खातीर करूं शकता करपाचो आमचो सदैव प्रयत्न आसतलो. आनी आमचें नेतृत्व हांगा बसलां श्री देवेंद्र फडणवीसजी, ते बी तेंचो पूर्णपणे तुमकां सदांच आशिर्वाद आसतलो. आमचे राज्याचे मुख्यमंत्री आनी स्वामी महाराज आसाच, तेंचे आशिर्वाद सदैव आसतलेच. आमी सगळ्यांनी विचार एकूच करूंक जाय की हांगा आमी सगळे आमच्या जिवनान आमी जें कितें करता आमी लोकां बद्दल करता, वेगळे तरेची भावना आमी आमची जुडलेली आसता लोकां बद्दल. पूण रवी सारको व्यक्तिमत्व, धडधडायचो व्यक्तिमत्व हें आमचे मदीं ना. आनी म्हाका दिसना रवी सारको व्यक्ती आमचे मदीं परत एकदां आमकां गावतलो. जायते नेत्यांची नांवां घेतली गेली, पूण म्हाका दिसता रवी एक वेगळोच, एक वेगळेच तरेचें एक नेतृत्व आसलें. बहुजन समाज जेन्ना आमी म्हणटा म्हाका एकूच आठवण येता की बहुजन समाजाचें नेतृत्व म्हणजे ते रवी नायक, आनी ते आयज आमचे मदीं ना. हांव मागता हात जोडून देवा कडेन की देवान तेंच्या आत्म्याक शांती दिवची, परिवाराक ताकद दिवचें हे परिस्थितींतल्यान फुडें वचपाक. हांवें केन्नाच, हांव तांकां तुमच्या हुजीर सांगूंक सोदता, आमच्या मदीं ना पूण आमी तांकां केन्नाच विसरचे ना.